तुमकां सगळ्यांक कुशाल बोरीत नवें वर्स आवडेता. हांव सिल्वेस्टिना पेरेरा तुमचे मुखार नवेंच युट्यूबार आयिल्लें आसा. म्हजी दोन कांतारां हांवें गायल्यान आनी तुमी म्हाका तुमचो मोग दाखयला. आतां म्हजें तिसरें कांतार तुमकां आयकूंक आनी पळोवंक मेळटलें म्हज्या चॅनलार SP प्रोडक्शन. म्हजें कांतार तुमकां आवडलें जाल्यार तुमी म्हजें चॅनल लायक करचें, सबस्क्रायब करचें म्हूण मागता. देव बरें करूं. उबो रावो कोंकणी पालकार.
ना जोर ले तुम गेलो सोडून संसार।